बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमचो मोग करता, हांव तुमचेर आशीर्वाद घालता आणि हांव तुमच्या जिवितांत तुमकां वाडयता. बसयता सर पदवेदार देव द्वितीय बुकांत 7व्या वस्वरांत 13व्या बडीर ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 13. समिया जेजूच्या आशीर्वादा जोडूंक आमी तयार जावया. देवी घालून भोपोई सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. गावयान तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत K2 पेज नंबर 148 148 K2 K2. गोपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. गुपित म्हज्या देवा तुका नमस्कार. उंड्या रूपार तुनीस आसाय अवतारार. काळीस म्हजे सगळेस तुका जाता. कित्याक नियाळ तुका सगळे चलवता. काळीस म्हजे सगळेस तुका जाता. कित्याक नियाळ तुका सगळे चलवता. देखून आपण साको पारकुंकुस नोजो. एकच पुत्रान तुझ्या पावार्थीर मोजो. देव सांगता तेस भक्तीन सत्मानता. हे सताचे उतार सतस मन ओपता. देव सांगता तेस भक्तीन सत्मानता. हे सताचे उतार सतस मन ओपता. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अधिक मोगाच्यानो दैवी कुलोरेतीर मंदिर मुलकी मँगलोर हांगासर चलच्या ह्या आराधनांत वांटो घेवन तुमकां समेस्तांक हांव व्हडा मोगान स्वागत करता. देवाची सुकृपा आमकां सांगता मेळयता आनी देवाच्या हाजरपणांत आमी आसता आसतना देवूच आमच्या लागीं उलयता ताच्या उतरां मुखांत. देखून आमी पयत पुस्तक उक्त करया. द्वितीय बूक अवस्वर 7 वोळ 13. बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 13. हांव तुजो मोग करता, तुजेर आशीर्वाद घालतलो आनी तुजी संख्या वाडयतलो. तुज्या पुर्वजांक आपूण दिता म्हण सपत घालन भासायिल्ल्या त्या देशांत तो तुज्या संततीचेर, तुज्या धानीचेर, दाका रोसाचेर, तुज्या तेलाचेर, तुज्या गोरवां वासरांचेर, तुज्या शेळयांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. सर तुजी पिडा तुजे तावन पयस करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हाका हें देवाचें उतर आमी आपणावया. लेट अस क्लेम दीस वर्ड ऑफ गॉड. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 13. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा,
सर्वेस्पर देव म्हजो मोग करता, सर्वेस्पर देव म्हजो मोग करता, सर्वेस्पर देव म्हजेर आशीर्वाद घालता, सर्वेस्पर देव म्हजेर आशीर्वाद घालता, आनी म्हजी संख्या तो वाडयता. आनी म्हजी संख्या तो वाडयता. म्हज्या पुर्वजांक म्हज्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हणून आपूण दितलो म्हणून शपथ घालून बसयल्ल्या शपथ घालून बसयल्ल्या त्या देशांत त्या देशांत सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर देव म्हज्या संततीचेर, म्हज्या संततीचेर, म्हज्या धानीचेर, म्हज्या शेताबाटांचेर, म्हज्या शेताबाटांचेर, म्हज्या वेपार वहिवाटाचेर, म्हज्या वेपार वहिवाटाचेर, म्हज्या शिकपाचेर, म्हज्या शिकपाचेर, म्हज्या हर एका येवजणेचेर हर एक येवजणेचेर आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद घालतलो. सर म्हजी पिडा म्हजी पिडा सर्वेस्पर पयस करतलो, सर्वेस्पर पयस म्हाका करतलो. गुण करतलो, म्हाका गुण करतलो. हालेलुया, हालेलुया, होसान्ना, होसान्ना, हालेलुया, हालेलुया. हो मोगाच्यान कितले अपुर्बेचे भासवणे देवान आज म्हाका तुका दिल्यात. आज सांत सेबेस्टियनाचे फेस्त, सांत फेबियनाचे फेस्त, सांत सेबेस्टियन एक वर्तो मार्तीर, ताचो आमी उगडास करता. ताचें जिवीत आमकां एक बऱ्या जिणेक आमकां एक प्रेरण जावन आसा. आनी आज दैवीक लोरेतीर मंदिरांत व्हडा मोगान आनी व्हडा महिमेन डिवायन एंजल्स दैवीक आंजांचो उडास करता. दैवीक लोरेतीर मंदिरांत नांव दखल केल्ल्या सर भुरग्यांचो आमी उडास करता. आनी सर हांगासर येवच्या भुरग्यांक कसोच सगळ्या संवसारांत असल्या भुरग्यां पासत मागता. आतां परिक्षा लागीं येता आसतना बऱ्या तरान तयार आयकन त्या परिक्षेंत बऱ्यांतले बरी यशस्वी जोडूंक, बऱ्यांतले बरें फलितांश जोडूंक, बऱ्यांतलो बरो फुडार जोडूंक, तांकां संपूर्ण बरी भलायकी देवान दिवच्या खातीर सर भुरग्यां खातीर आज आमी मागता. आनी आज सांत जोसेफ फेर्नांडीस एसव्हीडी सभेचो दैवीक शब्दाच्या मेळाचो एक महान सांत, चायनाचो पयलो मिशनरी, ताचे नव्यानाचो पयलो दीस आज आमी आचरीत आसतना त्या नव्यानाचो पयलो विशय सांत जोसेफ फेर्नांडीसाक मेळ्ळें. तें आपोणे ताणें एक वर्तें देणें म्हणून घेतलें. आमचें आपण एक वर्तें देणें म्हूण घेवंक जोसेफ फेर्नांडीसाचें जिवीत आमकां एक देख जावन आसा. देखून आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आमी आतां गावया. जेजू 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 म्हणून गावया. गावून गावून आमी नाचुया. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. H12 on page number 78, 70 आणि 8 पान नंबर, कंतार नंबर H12. जेजू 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 म्हणून आमी गावया. गाऊन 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 आमी नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया. गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया. ये जेजू तू आमचे मध्ये, ये जेजू तू आमचे मध्ये, ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे. भरतो आमकां तुज्या मोगान शांतीन, भरतो आमकां तुज्या मोगान शांतीन, भरतू आमकां तुज्या मोगान शांती, भरतू आमकां तुज्या मोगान शांती. जेजू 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 म्हणून आमी गावया. गाऊन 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 आमी नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया. गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया, हल्लेलुया आमेन, हल्लेलुया. जेजू लागीं मागया. आमकां गुण कर जेजू. आमच्या सर भुरग्यांक गुण कर. पिडे समेस्तांक, सर पिडेस्तांक गुण कर जेजू. गुण कर आमकां तुजे दैवीक सक्तेन, गुण कर आमकां तुजे दैवीक सक्तेन, गुण कर आमकां तुज्या दैवीक सक्ते,
कोण कर आमकां तुज्या दैवीक सक्ते सुडकादी आमकां बंदड्यांतले सुडकादी आमकां बंदड्यांतले सुडकादी आमकां बंदड्यांतले सुडकादी आमकां बंदड्यांतले जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावन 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 आमी नाचुया जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावन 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 आमी नाचुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. कीर्तन 120:8 तिसरी ओळ. Psalm 128 verse 3. तुझ्या घरा भितर तुझी पतीण फळादीक दाखवाली सारखी तुझ्या मेजा भोंवतणी तुझी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. सर्वेस्पोर देव मोगाचें नांव आमकां एक वर्तें दर्शन दिता. आमचे कुटुंब आमचे कम्युनिटी आमी आमचो समुदाय आमी खंयसर रावता थंयसर देवाचे आशिर्वाद आमचेर पडिल्ल्या वेळार आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमचो बापूय आमची आवय काजो जाल्ल्यांचे पती या पतीन भाव या भयणी ही सगळीं फळादीक दाखवाली सारकी म्हणजे वाडलेली हरयेकली खस्ट काण मिनात काण वावरतली बरो दिसपडतो ग्रास जोडटली कुटुंबांत आशिर्वाद ग्रेस्तकाय आर्थीक वाडवळ सगळी आसतली थंयसर आनी त्या घरांत भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या बरी लायक ऑलिव्ह ट्रीज स्ट्रॉंग आपुरबायची ना तूं पानां आनी ती पानां सोबाय दितात मातनी ती त्या रुखा बळवंत करतात. त्याच परी हर एका घरांत आसची ती भुरगीं प्रायन आनी जाणवायन वाडटलीं आवय बापायक विधेय जातलीं वडिलांचे बरेंकन आयकतलीं. इस्काला गेल्ल्या वेळार थंयसर तांच्या मास्टरांक टिचरांक मान गौरव दिवन तांणी शिकयलेलें बरेंकन चीत दिवन तें आयकून ती शिकतलीं बऱ्यांतल्या बऱ्या फलितांशान बऱ्यांतले बरे रिजल्ट घेवन ती पास जातलीं उत्तीर्ण जातलीं मान गौरव वैभव मुकुट ती जोडटलीं बरो फुडार आसा करतलीं तांची तालंतां उर्जीत करतलीं आपल्या कुटुंबा पासत आपल्या समुदाया पासत समाजे पासत पवित्र सभे पासत ती वावरतली ह्या संवसारांत देवाचें राज्य स्थापन करूंक ती कारण जातली आनी अशें आमची कुटुंबांस वैभवाची परसडीत जातली. आनी अशें मोगाचें न्हू आमी नियाळ करता आसतना आज आमच्या दोळ्या मुखार पवित्र सभा दिता देख सांत बस्त्यांवाची. सांत बस्त्यांव म्हळ्यार सेंट सेबॅस्टियानी म्हणटा आमी. तो 250 इसवेन 257 AD तो जल्मलो आनी तो रोमाक शिकोवंक गेलो ताच्या आवय बापायनी सांगल्या परी. पूण थंयसर शिकयता आसतना तो रोमाच्या एम्परराच्या आर्मींत तो भरती जालो. डियोक्लिटस एम्परर जावन आसलो. क्रिस्तांवपणाक ताणें संपूर्ण तरान तिरस्कार केल्लो. कोणेंच क्रिस्तांव जावं नजो क्रिस्तांव भावार्थ जियोंक नजो म्हणून ताणें फरमाण केल्लें. असल्या वेळार रायाच्याच झुजारां पैकी एक सोजेर जावन एक शिपाय जावन वावरतालो सेबॅस्टियन मात्र आपूण क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक भियेनासतना हेरांक ताणें सुवार्थ परगट केली आनी सुवार्थे प्रमाणे पवित्र भाग्यवंत जिणी तो जियेलो. देखून ताचे विरोध रायाक फिर्याद गेलें. तक्षण राय रागान पेटलो आनी सेबॅस्टियनाक एका रुखा बांदून तीर मार टू हिट हिम विथ द एरोज ताका ताणें तीर मारतल्यांक टू दी आर्चर्स ही कमांडेड टू किल सेबॅस्टियन. त्या रायाच्या शिपायांनी सेबॅस्टियनाक जायते तीर मारले
तो मेलो म्हणून ताजें मोडें उडोवन ते गेले. पूण एका विधव स्त्रीयेन आयरिनान ताका पळयलें आनी तो ताचे थंय जीव आसा म्हूण कळोवन तिणें ताची बरी करून चिकित्सा केली, बरी जतन घेतली आनी तो वाचलो. वाचतस बरो जातस ताणें आयरिनाक सुवार्ता परगट केली. आयरीन कन्वर्ट तर जाली आनी दोगांयनी मेळून सुवार्ता परगट केली. मात न्ही धैर्यान परतून राया मुखार वचून उबो जालो. रायाक ताणें सांगलें, खरो नीज देव स्वामी जेजू क्रिस्त ताचे थंय पातये तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें. हांव क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक हांव भियेना वा लजेना. हांव तुजो खरो बरो शिपाय होय, पूण हांव पयिल्लें देवास. कितलीं अपुर्ब्याचीं उतरां ह्या सेबॅस्टियनाची. हांव ह्या संवसारांत आसतना म्हज्या देशाक, म्हज्या देशाच्या सर वडिलांक, त्या मुखेल्यांक, जावं करो राष्ट्रपती, जावं करो प्रायम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, ह्या पुलीस आर्मी थकणांक हांव खाल जाता. पूण पयलें देवा विरोध कोणेंय उलयल्यार हांव ताका विधेय जायना. पळया मोगाच्या देखून रायाक राग आयलो. परतून ताणें ताका तोणक्यांनी मारून लगाड काडूंक ताणें फरमायलें. अशें सेबॅस्टियन मार्तीर मरता. आनी एक आसा आयचो सांत फेबियन, तोय मार्तीर मरता. आनी एसविडीचो सांत जुझे फेर्नांडो तो चायना गेल्लो पयलो मिशनरी 1879 इसवेन. In 1879 he goes to China as the first missionary of SVD, being sent by Saint Arnold Johnson. एक पुटीन गेल्लो तो, पाटी तो पळयना. लगभग 20 आनी 9 वर्सां खळमीत नासतना वावरता. 1908 इसवे पर्यंत खळमीत नासतना वावून एका मार्तीरा बरी त्या गांवांत टायफस म्हणली पिडा येता आसतना त्या पिडेस्तांची सेवा करून थंयसर तो मरता. त्या गांवांत तो वेता आसतना थोडेच क्रिस्तांव आसले, पूण 2 लाखाच्या चड लोक क्रिस्तांव जावंक तो कारण जाता. ताच्या जिवितांत ताणें सांगली ती उतरां. म्हाका चायनाक वचून सुवार्ता परगट करीची म्हणली उर्बा आसली, पूण असली कृपा देव म्हाका दीत की म्हणून हांव अजापतलो. पूण देवान म्हाका ही कृपा दिल्या. हांव एक मिशनरी जावन चायनांत वावुरता जाल्यार देवान दिल्ली कृपा, देवान दिल्लें आपोवणें, हें आपोवणें हें देणें बरें करून सांबाळूंक देवूच म्हाका कृपा दिवची. म्हाका आमच्या जिवितांत देवान दिवचें देणें आपोवणें एक बरें क्रिस्तांव जिणी जिवन. देखून दैवीक लोरेतीन मंदिरांत ल्हान भुरग्यांक आमी दाखल करचें. डिवायन एंजल्स जावन, दैवीक आंज जावन 100 जाणांनी हांगासर साक्ष दिल्या. एक ल्हानसो भुरगो सारको शिकनातलो, 10वे क्लासींत आसलो. ताका इस्कालांत तावन भायर वचोन सांगलें कित्याक SSLC बरयल्या त्या इस्कालाचे रिजल्ट्स उणें जाता, तो फेल जाता म्हणून. पूण तसल्या भुरग्याक हांगासर हाडिल्ल्या वेळार, हांगासर देवाचें उतर तो आयकल्ल्या वेळार तो भुरगो बदलता. ताजे उपरांत बरें करून तो शिकता. गव्हर्मेंट इस्कालांत तावन 10वेची परिक्षा बरयता. ताजे उपरांत बऱ्यांतले बरे मार्क्स, हाय डिस्टिंक्शनान पास जाता. सगळ्यांक अजाप जावच्या रितीन PUC ती बरे मार्क्स काडटा. ताजे उपरांत ग्रॅज्युएशन कर. आज दुबयंत काम करता. तो ह्या दिसांनी म्हाका फोन करून सांगता, फादर सकळ आवय बापायक सांगा तांच्या भुरग्यांक डिवायन एंजल्स दैवीक आंज जावन धकल करून दी. कशें म्हजें जिवीत नासाच्या वाट्यार असलें, देवाच्या उतरान उजवाडाच्या वाट्यान हाडलें. सकळ भुरग्यांच्या उजवाडाचें जायचें. आज म्हाका दैवीक आंजा पासत मागया. आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत असल्या भुरग्यांक दैवीक आंज जावन, डिवायन एंजल्स जावन मोगाच्यान आमी भरती करया. हे कुटुंब मागतलें कित्याक तांचे भुरगीं दोगांय पूत आनी धूव काजर जावंक आयकनात. काजर जायना म्हणून बरें शिकप जाल्लें, बऱ्या कामार आसलें, पूण काजर मात जायना म्हणून. पूण सवकास आवय बापायक कळ्ळें दोगांय की वायट सवय आसा. तांकां चेडवाक बॉयफ्रेंड आसा, चेड्याक गर्लफ्रेंड आसा, पूण काजर जावन मात्र सक्रामेंत जोडूंक तयार ना. पूण मोगाच्यान तेगून तांणी तांचें नांव हांगासर दैवीक लोरेतीन मंदिरांत दाखल करून registered their names in the divine call center आनी मागोवन तांणी सुरू केलें. आज म्हाका काल हांगासर आयिल्लीं आवय बापूय साक्ष दितात. जेन्ना आमचे कुटुंब दैवीक लोरेतीन मंदिरांत डिवायन फॅमिली जावन आमी दाखल केलें, आमच्या भुरग्यांक वय डिवायन यूथ जावन दाखल केलें, ताजे उपरांत आमचें कुटुंब बदललें. आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान आयलें. आमच्या कुटुंबांत मागणें आयलें. घोबायला मदें माया मोग एकवट आयलो. भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें खरो मोगाचो संबंद आयलो. आमचीं भुरगीं बदल्लीं. आज दोगांय काजर जावन बरो फुडार आसा कारण आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू. बापूय सक्रामेंताचेर मोगाच्यान आमी दीस घालया. स्वामी जेजू, म्हज्या तुज्या वैयक्तीक जिविताचेर, कुटुंबाचेर, आमच्या जिविताच्या हर एका संगतीचेर आशिर्वाद घालून तयार आसा. आमी स्वामी जेजू आमच्या जिवितांत स्वागत करया. ताका आमी आपोवया. सर्व ऋण नन्न तोरे दागा, एकांगी आगी आले दागा.
ಅನಾಥಳಾಗಿ ಅಳುವಾಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ. जेजूक आमी काळजांत आणलो मारया. येवन दी जेजू आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कुटुंबांच नव्यान तो रचन करून दी. ಸರ್ವರು ನನ್ನನ್ನು ತೊರೆದಾಗ, ಏಕಾಂಗಿಯಾಗಿ ಅಲೆದಾಗ, ಅನಾಥನಾಗಿ ಅಳುವಾಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ. ಸರ್ವರು ನನ್ನನ್ನು ತೊರೆದಾಗ, ಏಕಾಂಗಿಯಾಗಿ ಅಲೆದಾಗ, ಅನಾಥನಾಗಿ ಅಳುವಾಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ. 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 तू म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव आजार जातलो. तू म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव आजार जातलो. तुका गळेत नसले गुंडाळेचे घोट हांव तुका उगडापें करतलो. हांव तुका वकात आनी सवास्काय हाडतलो. तुजी दिशा हांव बदलितलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, समी जेजू तुका आपयता. तूं जेजूक आपय. हे जेजू म्हज्या जिवितांत म्हाका जबाब दी. जेजू म्हज्या भावा भयणीच्या उल्याक तूं पाळो दी. तांकां जबाब दी, तांकां सुडका दी. तांकां वेडो जाल्ल्या सर बंदरांतले, सांकळींतले, जाळांतले, शिरापांतले, पिडे शेड्यांतले, आर्थीक अडचणांतले तूं तांकां सुटका दी. सबार जण काम नासतना कश्ट जाता. सबार जाणांक घरांत गोबायलांमध्ये, भुरग्यांमध्ये शांती समाधान नासतना कश्ट जाता. सबार भुरगीं आसात ती शिकोवंक प्रयत्न करता, शिकोवंक तांकां जायना, उगडासाची सकत ना, जाणवाय ना, बुदवंतकाय ना. समी जेजू तांकां जाणवाय, बुदवंतकाय दी. सबार जाणां पिड्यान कश्ट जातात, सोसून जायना ती दूख सोंसता. समी जेजू तांची दूख पयस कर. जेजू जेजू तांची दुखां पसून काड. तांच्या मोगाच्या मनशाच्या मरणावरवी दुखी आसतात. तांची मोगाची मनशां आस्पत्रेंत आसात. जायते पयशे खर्चिला, जायते वखद केला, पूण पिडा गुण जायना. जेजू जेजू तूं गुण करूं शकताय. जेजू बरें करूं शकताय. ये जेजू, बन्नी येसुवे, बन्नी येसुवे. ಸ್ನೇಹಿತರನ್ನು ನಂಬಿದ್ದೆ, ದ್ರೋಹ ಮಾಡಿದರು. ಬಂಧುಗಳೇ ನನ್ನ ಬೆನ್ನಲ್ಲಿ ಚೂರಿ ಹಾಕಿದರು. ವೇದನೆ ಬರಿ ವೇದನೆ, ಬಾಳೆಲ್ಲ ರೋದನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದವ ಹಿಡಿದು ಶಾಂತಿಯ ಬೇಡಿರುವೆ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ, ಅಭಯವ ನೀಡಿ ಯೇಸುವೆ. ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ, ಅಭಯವ ನೀಡಿ ಯೇಸುವೆ. मोगाच्यान जेजूक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. आमी हेरां खातीर मागता आसतना देव आमच्या गरजांचेर आशिर्वाद घालता. सगळे गरजेवंत वचत मागया मोगाच्यान. सगळ्या संवसारार शांती स्थापन जावचे खातीर आनी विशेश जावन ह्या 22 तारखेर जानेवारीच्या आमच्या भारत देशांत शांती समाधानान सगळ्या धर्माच्या लोकांनी एकवटान एकामेकाक समजून जिवनचे वचत मागया. आनी आज जो कोण जन्म दिवसाचे आसता तांच्या संगत आमी संतोष पावता. वी आर रिजॉयसिंग विथ एवरीवन हू इज सेलिब्रेटिंग their birthdays, wedding anniversaries, or newly getting married, or inaugurating a new house, housewarming celebrations, or birthdays, or jubilees. When you celebrate, we are also celebrating and thanking God with you. आज जन्म दिवसाचे आशितात सोनिया मेंडोन्सा बारकोरू 41st birthday, मेरी अनिता डिकुन्ना सारीपಳ್ಳ 2nd birthday, अलिना डिसोजा मणिपाल, जेनिफर एरमाळ, ऑलिवर लोबो दुबई. तुमकां बागी जन्म दिवस आमी मागता. 2nd wedding anniversary, संध्या
आणि ब्रायन डिसोजा शंकरपुरा. जुलियाना रियाना कोयलो पांजी मोगारू. तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. देवा गर्ग आनी होकलाप दिता. तांच्या जिवितांत वरती अजापां विजमितां अद्भुतां आनी देवाची कृपा अनुभव केल्ली. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत रोजी मिनेजस शिरवा. जायती आशिर्वाद आनी बेसांवां तांकां मेळ्ळेल्या पासत विद्या डिसोजा आनी कुटुंब बोंदेर. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत कुटुंबाच्या सांद्याक आनी बरें काम मेळ्ळेल्या पासत जविटाक ग्लेवन डिसोजा मुंबय. फिलोमिना दांतीस अल्डाना कारकळा. दंपराकांडीची सर्जरी बऱ्या तरान जावन दूख पयस वचून आतां सोलोंक बऱ्या तरान जाता देखून. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत पिडा गूण जाल्ल्या पासत कुडींत आसली दूख पयस केल्ल्या पासत भुरगीं शिकनातलीं आतां बरेंकन शिकोवंक तांणी परतून सुरू केल्ल्या पासत एग्जामा तयाराय करना आसात देखून. बऱ्यांतले बरें एका कॉलेजींत डेंटल कॉलेजींत एडमिशन मेळोंक मागलें. त्या प्रमाणेच मेळिल्ल्या पासत घराचें काम बऱ्या तरान जावन घराचें इनॉग्रेशन घर प्रवेश करूंक वेळार जाल्ल्या पासत आर्थीक अडचणी तावन देवान निवारलेल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत IELTS एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम मेळ्ळेल्या पासत सांबाळ वाडयल्ल्या पासत प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. हांचे सांगाता मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया. अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या बसत आमी मागया. जेकब सिप्रियन डिसिल्वा कोटा ब्रेन हॅमरेज जाल्ल्यान तांतले देवान सका संपूर्ण तरान बरें करचे पासत गूण करचे पासत ब्लड प्रेशर नॉर्मल जावचे पासत. ऑल्विन रस्किना मुलुंड हाका बरी भलायकी लाभचे पासत. रेनिटा रस्किना मुलुंड हाजो बाळांत बऱ्या तरान जावचे पासत. विविध त्या पासत मागोवंक उलो दिला. वे ग्रेट टॅक आसलें पासत ह्या तशेंच आयोला फेर्नांडीसा पासत हाडांची अस्कत तांतले देवान निवारचे पासत. कॅन्सर पिडेन ते देवान गूण करचे पासत. जाग्याचे समस्या इत्यार्थ जावचे पासत. बाबा मध्ये भाऊ बहिणी मध्ये जागो बऱ्या तरान वांटो जावचे पासत शांती समाधानीन. आनी घरांत आयिल्ले ते आकांत पयस सरचे पासत. सोन्या आनी सासूमाई मध्ये नव्यान माया मोग येवचे पासत. सर गरजो आमी देवा मुखार दवर आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासत मागया. देवादीन चार्ल्स डेसा बजबे बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा जोसेफ लोबो अबुधाबी मेरी लोबो जॉन फ्रांसीस आनी टेक्ला मेटिल्डा कण्णूरू बेंगलुरू. 5th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसीस डिसोजा बोंदेल. मोंती लोबो 19th डेथ एनिवर्सरी फेर्माई. पीटर कास्तेलिनो पुत्तूरू. आयरीन रीटा मिनेजेस मार्क डिसोजा पुलगत्रीन आत्म्याचो उडास करता. मर्टल कॉर्नेलियो उडपी. देवादीन एलियास तावरो आनी दुल्सीन डिसोजा बोरिविली वेस्ट. जराल डिसोजा आनी सरिता डिसोजा बादियार. मेरी साल्डाना काद्री. हिलारी साइमन रोड्रिगस हॉस्पेट. ब्रिजित रोड्रिगस हॉस्पेट. जोस्पिन रोड्रिगस हॉस्पेट. डियोग डिसोजा 5th डेथ एनिवर्सरी पुत्तूरू. 6th डेथ एनिवर्सरी लुईस मोनिस बोरिविली वेस्ट. देवादीन एलियास तावरो मुंबई. दुल्सिन डिसोजा मुंबई. 7th डे मास 7व्या दिसाचो उडास. मेल्विन पीटर लोबो वालेन्सिया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या. निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस्त बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. मोकाच्या नामी दिमी गेल्या आनी जेजू कापोवया. बन्नी येसुवे बन्नी येसुवे आशीर्वादिशी येसुवे आशीर्वाद घाल सम्या गूण कर सम्या. येसुवे ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ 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 ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ. मोगाच्यानो सम्या लागीं येवंक आनी सम्याची विस्नार आशिर्वाद जोडूंक आमकां एक वर्त अवकाश कालतावनूच हांगासर ब्रदर अँटनी राज आनी ब्रदर शाजी थॉमस हांच्या मुखेलपणा काल हांगासर रेतेर चलोवन आसा. कन्नडांत रेतेर तुमी शनिवारा दिसा तरी कंडी जावन तुमी सकाळी जावन सांजे पर्यंत ह्या रेतेरेंत रावयेत. रातीक रावल्यार
आयतारा दनपारां पर्यंत हांगासर रेतेर आसतली. रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागा आनी आमची रेतेर आसा 20 आनी 2 तारखेतावन वस्तेची रेतेर. केदाळे आयतारा सांजेर तावन प्रारंभ जावची. कोंकणी रेतेर सोमारा सकाळी 9 वरां तावन प्रारंभ जाता. आयतारा सांजेर आयल्यार रावयेत तुमी, पूण रेतेर प्रारंभ जाता सोमारा 9 वरां तावन. आनी मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा दनपारां पर्यंत आसतली. मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत. प्रवेश गीत देवी गायन उपकांत ये 17 पेज नंबर 25. येता सौम्या मंदिरान गावन नवी गीतां अर्गा सौम्या दिवून तुका आमी हसिता. तूं सौम्या आमचो आधार सर्वांचो, तुजे लागीं येता तूं आमचो आसरो. येता सौम्या मंदिरान गावन नवी गीतां अर्गा सौम्या दिवून तुका आमी हसिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, पेल्या तावन येवच्या नकारात्मक चिंतपा तावन, पेल्या तावन आमकां मेळच्या दुरसुण्या तावन सदां न्हीत विंगड रावन देवान आमकां कितें बरें केलां तें नियाळन आमची जिणी संतोशान पेल्याक आमकां उणेपण अस्कत कांयत चिंता पाटोवन वायट केल्ल्यांकी बरें आशेवन आमची जिणी जियोंक आयची वाचपां आमकां उलो दितात. दाविदाचें जिवीत आनी जेजूचें जिवीत आज आमकां एक उदाहरण जावन आमच्या जिणयेक सर्व रितींनी उत्तेजन दिवचें जिवीत जावन देव आमकां दिता. त्या खातीर दाविदान सावला तावन मेळ्ळें विरोधपण ताच्या मरणांतय खंयच्याय रितींनी लेखी नासतना आपलें दूख उसारन सर्व रितींनी ताचें मरण तो नियाळटा आनी सर्व रितींनी देवाचें बेसांव व्हरतें म्हणलें दाखयता. जेजू आपल्या कुटुंबांत हांवन विरोधपण आनी हर एक रितीन विरोधपणाची चिंतना अनुभव करनासल्यारय देवान आपणाक दिल्लें मेसांव सुरसुरोवन करना बगार संतोशान करता. देखून आज आमी हे मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. ताणें आमकां रचला, ताणें आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरलां. ताचें मेसांव आमच्या जिविताचो महत्व जावंक जाय. जायते फावटी ह्या दिशेन चिंता आटोवंक आनी आमची जिणी जियोंक आमी सुकल्या, तर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सौम्या काकुळट कर,
सोम्याका कृत कर. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य अंकुरी मरयेचे विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी ससनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. सावलाच्या मरणा उपरांत दावीद अमेलिकाताचेर जैत व्हरून पाटी आयलो आनी चिकलागांत 2 दीस रावलो. तिसऱ्या दिसा सावलाच्या शिबिरांतावन एक मनीस आयलो. ताची वस्त्रां पिंजल्लीं आनी ताच्या माथ्यार धूळ आसली. दाविदासी पावतस ताणें धरणीर सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. दाविदान ताका विचारलें, तूं खंयतान आयलोय? ताणें जाप दिली, हांव इस्रायलाच्या शिबिरांतलो चुकोवन घेवन आयलो. दाविदान विचारलें, कितें जालें सांग म्हाका. ताणें जाप दिली, सैनीक झुजा केळ्यांतले पळोवन धांवल्यात. तांचे मदले जैतले मरण पडल्यात. साऊल आनी ताचो पूत जोनातानी मेल्यात. तेन्ना दाविदान आपली वस्त्रां धरून पिंजली आनी ताचे सवे आसलेल्या मनशांनी तशेंच केलें. साऊला आनी ताच्या पुता जोनाताना पासत सर्वेस्पराचे पयजे आनी इस्रायलाच्या घराण्या पासत ते तलवारीन मेले देखून रुदान करून ते रडले आनी सांज पर्यंत तांणी उपवास केलो. इस्रायला, तुजे वैभव तुज्या दोंगराचेर मरण पडलां. वीर कसे मरण पडले. साऊल आनी जोनातान मोगाळ आनी आपुरबायेचे. जिवितांत तसे मरणांत जाले नान ते वेगळे. घोणी प्रास ते सुटसुडीत, सिंहा प्रास ते बळिश्ट. इस्रायलाच्या दुवानो सावळा पासत रडा. ताणें तुमकां मोलादीक तांबडी वस्त्रां न्हेसयलीं. तुमची मुस्तायकी भांगार शिंगारान नेटयली. वीर झुजा मदें कसे मरण पडले. जोनातान तुज्या दोंगरांनी मरण पडला. जोनातान, म्हज्या भावा, तुका लागून हांव कळवळटां. तूं म्हाका भोव मोगाचो आसलोय. म्हजे थंय तुजो मोग स्त्रियांच्या मोगा प्रास चड विचित्र. वीर कसे मरण पडले. झुजाच्या शास्त्रांचो कसो नाश जालो. देवाचे उतर. उपकार. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सोडवण आमकां लाभतेली. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेदवा सोडवण आमकां लाभतेली. देवा, इस्रायलाच्या गवळ्या आयक आमकां. जुजेच्या इंडांक सरयतल्या काण दी आमकां. एप्रायम, बेजमी आनी मानसेच्या नदरेंत केरुबाच्या मदगेत सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी मदली तूं उठय. आमचे कुमके घेवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेदवा सोडवण आमकां लाभतेली. सर्वेस्परा, दळबरांच्या देवा, तुज्या लोकाची बोब कितलो काळ पर्यंत तिरस्कार करसी. दुखाची पेज आनी रडणाचो नीस तुवें आमचो ग्रास केलाय. बोवारीच्या जनांगांनी आमचो गांव लढायचो थळ जाला. दुस्मनाच्या निंदाक तुवें आमकां उंडी केलाय. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सोडवण आमकां लाभतेली. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा.
हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सोवे असो. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू घरा गेलो आणि लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यान तांकां साध्य जालें ना. ही खबर ताच्या भाऊ भावंडांक मेळटस ते ताका धर्न व्हरूंक म्हूण आयले. ताची तकली पिरवाल्या ते म्हणटाले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरजे उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो भवत तामसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, प्रवाद्याक आपल्या स्वंत गांवांत मानना म्हणलें उतर आयच्या वाचपांक आमी सरी केलें जाल्यार जेजूच्या जिवितांत घडिल्लें घडीत आमकां हर एक रितीन आमचें मिसांव आमचें जिवीत देवान खंयच्या उद्देशा खातीर रचलां म्हणलें नियाळूंक अवकाश करून दिता. कितेंय आनी एकल्याचो मनोभाव म्हजे वयर आसूं दी, खंयच्याय रितीन आनी एकल्याक म्हज्या विशयांत कसलेंय वायट चिंताप आसूं दी, म्हज्या जिविताचो इरादो कितें. जर तर हांवें केल्ल्या बरेपणांत हांवें दाखयलेल्या उदार मनांत आनी एकल्याक वायट चिंतूंक आसा, राग करूंक आसा, मोसोर करूंक आसा, तर हांवें कित्याक त्या विशयांत करगोन म्हजी जिणी खंगाल करी जाय. सर्व रितीने म्हज्या जिवितांत बरेपण केल्लो देव म्हजे थंय आसा जाल्यार आनी एकल्या तावन म्हजे थंय नातल्लें चिंताप म्हजे मुखार परगट करता तर म्हाका कित्याक त्या विशयांत खंत. जर तर म्हज्या जिवितांत देवाचो सांगात आसा, मागण्याचें बळ म्हाका सदांनीत आदार दिता, धैर्य दिता, बरवोसो जागयता, तर हांवें दाविदा बरी आनी जेजू बरी म्हजी जिणी जिवंक जाय. दाविदाच्या जिवितांत सावल सबार रितीनी अडचण जावंक पावलो. देवाचें बेसांव जावन ताणें एक मुखेली जावच्याक तयाराय करच्या वाटेर ताची अडखळ सबार रितीनी ताच्या जिवितांत कश्ट हाडूंक सकयली. पूण ताचें मरण आनी ताच्या मोगाळी इश्टा जोनाथनाचें मरण सर्व रितीनी ताका दूख हाडटा. ताचे तावन येवची देवाची बेसांवां थंयच राखेर जाली म्हणलें चिंताप तो आटयता आनी सर्व रितीनी तांच्या मरणा थंय बेजाराय तो उसारता. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत देवाचें बेसांव कितें आसलें म्हणलें तो लोकांक दाखयता. पेल्याचो मनोभाव पेल्यान केल्लें वायट महत्वाचें न्हय म्हणलें उखल धरता. त्याच रितीन जेजू ह्याच्या वांजेलांत आमकां तेंच स्पश्ट करता. आपल्याच कुटुंबाचे आपल्याच बोवारी आसले लोक ताची तकली फिरवाल्या म्हूण सांगतले. कित्याक हर एक रितीन निरंतरी लोकांच्या बरेपणांत लोकांक शिकोवन दिवच्यान देवाच्या राज्याची सता परगट करच्यान जेजू वावर नासलो. विशव घेवंक तो आशेनातलो बगार देवान कितें मिसांव म्हाका दिलां तें संपूर्ण रितीन करी जाय म्हणलो एकच इरादो आनी त्या खातीर आपल्या जिवितांत देवा थंय खरो संबंद मागण्या मुखांत दवरन तो ताची जिणी मिसांवा खातीर बळवंत करनासलो. आज हांवें आनी तुमी हे आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेत आसतना आमचे बोवारी सबार चिंतपां आमचे विशयांत बरी वा वायट आसूंक पुरो. म्हज्या विशयांत आनी एकलो बरें उलोवंक पुरो वा वायट उलोवंक पुरो. हांवें कितलेंय बरें केल्यार म्हाका तो सकला घालूंक पळोवंक पुरो. पूण म्हज्या जिविताचो इरादो आनी म्हज्या जिविताचो उद्देश देवान म्हाका कित्याक रचला म्हणलें चिंता पाटोवन जिणी जियोवची गरज आसा. देखून आज हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मोरयेची
मोरयेचें स्मरण आमी करता आसतना सर्व रितींनी देवाक आमी अर्गां दिवया आमकां हें जिवीत देवान दिल्ल्या खातीर. देवाक आमी अर्गां दिवया ताणें आमचेर वतलेल्या बेसांवा खातीर. देवाक आमी अर्गां दिवया ताणें आमकां तिरासाण दिल्ल्या खातीर. आनी सदांच जेजू बरी दैरादीक जावन देवाचें मिसांव म्हज्या जिविताचो महत्व म्हणलें समजून घेवन आमी आमची जिणी मुखार सून व्हरया. आमेन. Abba Bapa seginca ke undo kewai Retamasan Kristacha di amka betlun Undia vaina संगी बापा जीवनमचे दिताव तुका पुरो आमका तुझी कृपा दुसरे कंचे आमका नाका. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस सल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकुवार मायेत हांव जल्म घेताना तिचे अंकुवारपण विबाडूंक ना पूण विचित्र तरान तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमावरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तुज्या पोंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचो भक्तीन आमी आज उकडास करता आनी तिचें दिन वासनेचें गीत गावून तुजी कणवळाय आमी वाकणटाव. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमितां सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुजे लानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाकणटा सरगार. तांचे वाकणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. बोल सगळीं तुका जय. बोल सगळीं तुका जय. बोल सगळीं तुका जय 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 जय. बोल सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. बोल सगळीं तुका जय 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 जय. बोल सगळीं तुका जय. बापाक रस्तो पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमीस मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामूळ पाळेवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मेरिये देवाचे माये सांगती, भाग्यवंत धर्मदुदा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ती सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटून दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सव्या आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आमच्या म्हाका फोवना, पूण जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गिसंको इवन पेज नंबर 47.
पुंडू जिवीत असो उजवाड संसार असो सौमी जेसू मोसो दैविक काणान पसो आत्मिक तान बागोसो एकमात्र आसरो मोसो जेसू गोळ्या बऱ्या तितून जिवीत म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका जेसू गोळ्या बऱ्या तितून जिवीत म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका प्रार्थुया कणवळ्या बापा भगवंत अंकुर मरयेक आमी आजमान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दोशी केल्याय देखून आमी संतोष बरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारताव तेच अंकुर मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां करपा दी हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसू सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गायन संको F9 पान संको 66. देवाका सारगा दिव्या ताका मी दिन वसूया हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया सर्वेश्वरा तुका हवना वाढता संसार तुवे केलाय विचित्र हे देखताना सगळो संवाद जपता मैमेक तुझ्या एक नवें गीत गाता देवाका सर्गा दिव्या ताका मी दिन वसूया हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया मोगाळ पुत्रा सोवे अंकुर मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे करुवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.